नमस्कार. आज आम्ही असा गोंय राज्याच्या राजधानी पणजेच्या मध्य भागात आणि तुमच्या मुखार घेवन येता कांय वर्सां फाटीं ब्युटिफिकेशन केल्ल्या गार्डनाची सद्याची परिस्थिती. 2-3 वर्सां काम सुरू आशिल्ल्या ह्या गार्डनाचें सुंदरीकरण करपा खातीर बरोच खर्च जाला अशें आमच्या नजरेक येता. तर हें जावन आसा पणजे शारांतलें एकदम मध्य भागात आशिल्लें रोज गार्डन. मुळाक ह्या गार्डनाक लोक साल्वादोर सावजा गार्डन म्हूण वळखताले आनी गेल्याच वर्सा नव्यान उक्तावण जाल्ल्या हाका नवी सोबीतकाय आयल्या. खाशेल्या सुंदरकायेन रचलेलें आनी बऱ्या तरेन सजयल्लें हें जावन आसा सुंदर सोबीत रोज गार्डन. पूण आजून हांगासरलें काम अर्दवट आसा असो भास जाता, कारण हाच्या माथ्यावयले कांय भाग आमकां दिसनात किंवा ते घालपाचे कॅन्सल केले आसूं येता. तरी पूण हें गार्डन बऱ्या रितीन नटलेलें आसा अशें आमी म्हणूं येता. चारी बाजूनी नदर मारतना तुमी पळयात हांगासरली अवतिकाय दिश्टी पडटा. हें तुंबलेलें घाण उदक आनी साचलेलो कचरो आनी चिखोल समोर दिसता तेन्ना हाचें वॉटर पंपींग आनी फावंटनाचें मशीन कामूच करिना अशें दिसता. ही पळयात उदकाची पायपां मोडलेलीं आसा. ती पायपां कोणें मोडली किंवा केन्ना तुटून पडली हें तर कोणाकूच खबर ना. तुमीच पळोवपाक शकता ही तुटलेली पायपां अशी मोडून पडलेली आसा. कुशीन पळयल्यार ह्यो कचऱ्याच्यो राशी दिश्टी पडटा. जळीमळीक हांगा पळयल्यार कचरो दिसता, जशें काय गार्डना भितर साफ सफाई कोण करिना. हें पळयात हो कचरो आनी हें तुटून पडलेलें झाडाच्यो फांदयो आनी ह्यो दिसता त्यो तुटलेल्यो लादयो. तुमीच पळयात ह्या कंपाऊंड वॉलाच्या ग्रील मोडून नजरे आड जाल्या. तुटिल्ल्यो ग्रिल्स गायब जाल्ल्यान जमा आसा. हाकाच लागून हांगासर लोकांचो वावर खूब कमी दिसता. कांय जाग्या भितर गार्बेज दिसता आनी फुटपाथाचेर लोक न्हिदलेले आसा भितर पुठ्ठे दवरून. हें पळयात न्हिदपाची वेवस्था आमच्या नजरेक पडटा तेन्ना म्युनिसिपालिटीन हाचेर कडक नदर दवरपाची गरज आसा. नाजाल्यार हें गार्डन मडगांवच्या गार्डना सारकें अवतिकायेन भरलेलें दुसरें गार्डन जावंक वेळ लागचो ना.